घेवन कुर्सचे करुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्देस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही फावज जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. कीर्तनान 22:16 वळी 8 दाविदाच्या कीर्तनान म्हणटागी दावीद रायचो अनुभव म्हणटागी म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. म्हज्या उजव्याक तो आसा. जकारिया प्रवाद्या पुस्तकान जकारिया चॅप्टर 2:9 जकारिया प्रवाद्या पुस्तकान दुसऱ्या 9 वळी म्हणटागी तोच म्हज्या भोंवतणी आसा. हर एका दिसा उज्याचो पागोर जावन तो देव म्हाका राखून व्हरता आनी सांबाळटा. खंयचीच वायट सकत म्हजे जैत व्हरूंक तो दिवचो ना आनी म्हजे संगत तो म्हाका दिता. परतून म्हणटा की कीर्तनांत 22:16 वळी 5 म्हणटा की सर्वेस्परा तुंच म्हजें दायज तुंच म्हजें पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजें अत्रश्ट तुझ्या हातांत आसा म्हजें अत्रश्ट. तुंच म्हजें दायज तुंच म्हजें पात्र तुझ्या हातांत आसा म्हजें अत्रश्ट. हर सकाळी ते देवाची दैवीक सकत आमी अनुभव करूंक जाय. ह्या सकाळीच्या वेळार ताच्या काकुतीक आमी उलो मारता आसतना ताची कृपा आमी अनुभव करूंक जाय. आज साम चॅप्टर 121 वर्स 8 म्हणटा की तूं भायर भितर वेता आसतना तो तुका राखतलो आनी तो तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 121 वर्स 8 म्हणटा की तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आनी तो तुका सांबाळटलो. आज तूं भायर भितर वेता आसतना तोच तुका राखता तोच तुका सांबाळटा. जांफ्रो खंयच्याय सुवातेर बसून वेता आसतना देवाची उतर तूं आयकून आसय. जांफ्रो तूं कामाक भायर सरता आसय. जांफ्रो कामाचेर वेते आसय. जांफ्रो थकोन गेले. जांफ्रो निरासपणान उदासपणान तूं त्या सुवातेर बसून आसय. जांफ्रो उतार देवाचें म्हणटा की आज तो तुका राखतलो आनी तो तुका सदां काळ सांबाळटलो. परतून देवाचें उतार म्हणटा की आज परत म्हणटा की साम 121 वर्स 5 सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दाविदाच्या कीर्तनान परतून आमकां म्हणटा की ओडोर आमी आयकले तेच उतार परतून म्हणटा की
तो म्हज्या उजव्याक आसा. देखून आज हांव हालचो ना. खंय बसलाय, खंय वेते आसाय, खंयचे कामां तुवें हाताक घेतलाय, उदासपणान आसाय, निरासपणान आसाय, अस्कस जावन आसाय, कंगाल जालाय, चंचल जालाय, तो तुज्या उजव्याक आसा. तो तुज्या उजव्याक आसा. तो तुका राखून व्हरता, तो तुका सांबाळून व्हरता, तो तुज्या लागीं हर एक दिसा उलोवन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुमयाक म्हणया, सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना म्हणून ताच्या मोगाक अनुभव करया, ताका स्तुती करया, ताका वाखाणया, दिन वासून सांगता म्हणून म्हणया. जेजू तुका अर्गा, तुका जेजू महिमा, तुका वाखाणी, तुका स्तुती, तुका होकळा, तुका जेजू, तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुका स्तुती करता म्हणजे जेजू. तो समसो आसरो बरोवसो जीवदातर जावन आसाय जेजू. तूं आमकां राखून व्हरतलो देव जावन आसाय, आमकां सांबाळून व्हरतलो देव जावन आसाय. हर एक दिसा तुज्या मोगान तूं आमकां हें करताय जेजू. तुझ्या बाबा घेवन अमोरीक रक्तान मानिताळ कर. तुझ्या दैवीक सत्तर आमकां बरें आशिर्वादीत कर, बेसावणी भर जेजू. सगळें उणें पळोवन नस कर तें आमचें तन पयस कर जेजू. पासवो सरव तूं हर एका दिसा आमकां दिवन आसाय जेजू. तुज्या मोगान तूं आमकां हें करून आसाय जेजू. हर वायटांतून आज आमकां निवार. आमी भायर भितर वेता आसतना आमकां राखून व्हर सुमया. Shabit morgarota Gopal geutacha Salhi bandra kaida. या सकाळीच्या वेळा आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की तो तुज्या उजव्याक आसा. कष्टामध्ये, अनवरामध्ये, इरारायमध्ये, बेजारायमध्ये तो तुज्या उजव्याक आसा. आज जुलियाना एका कोलन कॅन्सर जाल्ले 18 किमो तिणें घेतलो. 18 किमो घेतल्या उपरांत जिजून संपूर्ण रितीन तिका पिडेन ताणें बऱ्या पडला पयलें. पळय तिची अपूर्वेची टेस्टमनी आयकया. म्हज्या मोगाच्यान पिडा, कश्ट, दूख, इराराय, बेजाराय हर एका दिसा आमच्या जिवितान आसा. आमच्या उजव्याक आसलो तो देव आमकां राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. ताच्या मोगान तो आमकां एक कन्न दवरता. तेजे टेस्टमनी आयकून त्या सुमयाक आज आमी अर्घा दिवया. हांव जुलियाना फेर्नांडीस मँगलोरतान उलयतां. हांवें ऑक्टोबरांत प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. हांव एक कॅन्सर पेशंट. म्हाका कोलोन कॅन्सर आसा. ब्रदर प्रकाशन म्हाका दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आतां रिपीट करना आसा. म्हजे 18 किमोस जाले. आतां 18 किमोस कंप्लीट जावन आतां हांव मस्त बरी आसा. देखून हांव देवाक कर्जत हांव नर्गान दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या ह्या मिशन कामांत जैत मागता. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव लेनी कुयर्तावन. देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिवं. ताणें म्हजे थंय केल्ल्या अजापांची साक्ष दिवंक आशेतां. 2 वर्सां पयलें हांव सीक पडलीं. पोटांत कितेंच खावंक जायनातलें. पोटांत जोर दूख सुरू जाली. डाक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार तिणी स्कोपी करून म्हाका क्रॉन्स डिजीज म्हणली पिडा आसा. देखून 1 वर्स कंटिन्युअस वखदां खाण घेजें म्हूण सांगलें. हांवें तशेंच केलें. 1 वर्सा उपरांत परतून स्कोपी रिपीट करतना पयलेंचेंच सेम फायंडिंग्स आनीकय आसात. देखून तुका टॅबलेट्सां काम करिनात. तुवें म्हयन्याक 2 इंजेक्शनां आनीक 1 वर्स खाण घेजें म्हूण सांगलें. ह्या इंजेक्शनांक साबार सायड इफेक्ट आशिल्ल्यान हांव तीं खाण येवंक भियेलीं. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपार रिक्वेस्ट धाडलें. म्हाका मेळिल्ले वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजें सगळें कुटुंब सदांय रिपीट करनाशिल्लें हांव. 6 म्हयने हांव कांयच वखदां खाण घेवनान. उपरांत हांव गांवाक आयलीं आनी डॉक्टराक कन्सल्ट केलें. ताणें पुरा म्हजे रिपोर्ट्स पळोवन म्हळें कांय वखदां खाण्याची गरज ना. तुका पयलें सांगली ती कसलीच पिडा ह्या रिपोर्टांत दिसना. म्हाका कितें सांगचें म्हूण कळोना. पातयेवंक जावना. सेकंड ओपिनियन काण घेवच्या खातीर हांव अन्य एका डॉक्टरा कडेन गेलीं. ताणेंय म्हाका तशेंच सांगलें. परतून स्कोपी रिपीट केली. प्रोसिजर करतनाय हांव कंटिन्युअस वर्ड ऑफ गॉड सांगतलीं. सगळे प्रोसिजर जाल्या उपरांत डॉक्टर म्हाका म्हणालो तुका कसलीच व्हडली पिडा ना. इल्लेशे प्रॉब्लेम आसात. ताका तुवें खाणां जेवणाची जागृत केल्यार पुरो.
कसलीं वखदां या इंजेक्शनां खाण येवची गरज ना. हे अजाप म्हज्या जिवितान केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत नर्गां दितां आनी म्हजे पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या टिमांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. प्रेज जीसस, थँक यू जीसस, हालेलुया. हे सकाळीच्या वेळार 5 बसोनी आमी जण एकले सांगता म्हणून विस्वास अनुसार याने म्हणया. Acts of Apostles chapter 2 verse 21. त्यादरम्यान सुमेशच्या उलो मारतले हर एकलांक सडवण लाभतली. John chapter 12 verse 46. हांवें संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतलो काळोखान उरचो ना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियोंक नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. Matthew chapter 28 verse 9. त्याद्वारे जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. प्रत्येक तरांगाची परत 2 टेस्टमनी आयकूया. ह्या सकाळीच्या वता देवाक आज आमी अर्घा दिवया, वाकणया आनी दिनवास या. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन उलयतां. साक्स दिवन गळाय केल्याक पश्चाताप पावतां. हांव सायनस आनी मायग्रेन होता मस्त कश्टोन आसलें. लास्ट इयर म्हाका सायनसायटीस चड जालें सो कितले वखद केल्यारय म्हाका बरेंपण लाबोना. लास्ट डॉक्टर म्हणलो CT स्कॅन करून पळया म्हणून आनी म्हजो रिपोर्ट आयलो. म्हज्या रिपोर्टांत म्हजे नर्व्स फूल ब्लॉक जाल्ले, वारें पास जावंक जागो नासलो आनी म्हाका ब्रीथ करूंक उलोवंक मस्त कश्ट जावन आसलें. डॉक्टर म्हणलो इमिडिएट ऑपरेशन करीजे म्हणून. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें क्लेम करनासली आनी 3 वरांचे मागणें हांव आयकतालीं. आतां हांव ऑपरेशन नासतना हुशार आसा. येदे व्हडा जॉब केल्ल्या दुनिया देवाक हांव काळजांत वर्गां दितां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयलीं म्हजे नेबर कतार गेल्ल्या वेळार तांच्या एकले दुबेक इस्काला एडमिशनाक मस्त प्रॉब्लेम जावन आशिल्ले. तांणी आमकां मागूंक सांगलें. आमी डिवायन मर्सी टिमाक एक पेटिशन घाल्लें ताचें इस्कालाचें एडमिशन बऱ्या तरेन जायन आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनाशिल्ले. हांव 3 दिसांनी ताचें इस्कालाचें एडमिशन बऱ्या तरेन जालें म्हूण तांणी आमकां सांगलें. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या डॅडीच्या दोळ्याचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जावंक डिवायन मर्सीक पेटिशन घाल्लें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासलें. हांव डॅडीच्या दोळ्याचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें. आनी म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हजी मांयक सिवियर बॅक पेन आशिल्ली. तिका उठूंक बसूंक मस्त कस जातालें. हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन घालें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनाशिल्ले. आनी तिचे बॅक पेन आतां मस्त गूण जाला. येदे व्हड अजाप केल्ल्या देवाक अर्गां दिता. आनी आमी मागिल्ले सर ल्हान व्हड उपकारां देवान आमकां फावो केल्याक अर्गां पाठयता. आनी साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप भोगता. आमचे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा की एक मोठव्या शिकोवण्यात वेता आसतना मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 32 एगडी आमी पळय. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 32 एगडी आमी पळोवया. सुवातेर तवळ जेजून आपल्या शिसा सरशीन तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशीन आपयले आनी म्हळें ह्या लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता. वाचया एगडी बरं आमी. तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशी आपयले आनी तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशीन आपयले आनी म्हळें ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगता. लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता. ह्या लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता. मुखार 3 दीस तावन म्हजे सांगता ती रावल्यात. 3 दीस तावन म्हज्या सांगता ती रावलात. म्हज्या मोगाच्यान देव जावन आसा, काकुळदार आनी दयाळ जावन आसा. पण आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:30 वळी 18 आमकां म्हणटा की भो आपुरबायन तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. परतून मॅथ्यू प्रमाणे शुभवार्तांत 11:28 वळी एगडी पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 11ची वळी एगडी पळया आमी. येया म्हजे सरशी सोमेस तुमी कश्ट येतले न्हू आनी वचन वयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशव दितलो. म्हजे जू तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजे लागचे शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो. हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो हांव तुमकां विशेव दिता. ह्या शुक्राच्या दिसा जेजूच्या पवित्र काळजाक आमचे जिबीत आमी समर्पण दिवया. प्रत्येक तर उतार म्हणटा की
हांव तुमकां विशेव दिता. दुसरें म्हणटा की हांव खालत्या आनी बोळ्या काळजाचो. हांगा म्हणटा की तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशीण आपयलें आनी म्हळें ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगता. 3 दीस जावन म्हजे सांगात ते रावल्यात. 3 दीस जावन म्हजे सांगात ते रावल्यात. खावंक जेवंक तांचे लागीं कांयच ना. तांकां उपाशी घरा धाडूं की म्हाका खुशी ना. पळय तांचेर खावंक जेवंक कांयच ना. आज तांकां उपाशी धाडूं की म्हाका खुशी ना. म्हळ्यार हर एक घडी आमच्या विशयान देवाक कळीत आसा. हर एक घडी तो जाणा तुका कितें दिवंक जाय कितें नाका. इवन तुका कितें गरजेचें आसा. ह्या लोकांच्या हातान 3 दीस जावन तांकां खाण जेवण उणें आसलें जावं फुरो. तांची गत ताका कळीत जाता आनी म्हणटा की हांकां म्हाका उपाशी धाडूंक नाका. जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू. आमच्या दिसपट्टे जिवितांत दिसान कितले कश्ट आमी अनुभव करते आसात. आमची नदर ते जेजूचेर लाया. जेजूचेर लाया. खंडीत जाता ह्या स्वतरी ह्या उतरान म्हणटा की आमकां त्या लोकांची बिरमोत दिसली ताका. ताचे प्रत्येक तांचे कणवळ ताका कळीत जाले. तांचे कश्ट ताका कळीत जाले. त्या खातीर म्हणटा की वर्स 33 वाचचे आमी. तेदवा शिसांनी ताचे लागीं म्हळें येद्या व्हडल्या जम्याक वाडूंक जाय परते उंडे. मनशाची चिंता शिसांची चिंता मनशी जिवितांत ते चिंता परतून वाचया. तेदवा शिसांनी ताचे लागीं म्हळें येद्या व्हडल्या जम्याक वाडूंक जाय परते उंडे हे एकसुरे सुवातेर आमकां खंय आमकां मेळटीत. पळय आमचे मोगाचें न्हू. जेन्ना इस्रायल पोरचेक देवान मान्ना दिवन हर एक दिसा पोसले. आज तेच सर्गीत देवन जिवे मान्ना तांच्या मुखार उबे आसा जाल्यार शीस संवसारा दृश्टीन पळयते आसा. संवसारा दृश्टीन आमच्या जिवितांत जायते फावटी हे करूंक देवाक जाता गी. म्हज्या मोगाचें न्हू. हे भयण भायल्या गांवांत काम करनासली. तिणें दिल्ली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. लाखांनी रीण ते जिवितांत हांव उणेंच जायना. 6 वर्सां ह्या भायल्या गांवांत काम करनासा आनी जायते कश्ट. एम्प्लॉयरा पयशे भरचे. हर एक वर्सा तिका एम्प्लॉयर भायर काम करतली एम्प्लॉयर पयशे भरूंक. मात्र न्ही जोडिल्ले पयशे खंयचे ना खंयची वाट येता. इवन घरांत भुरगीं सीक जातात गांवांत ना जाल्यार आनी कितें समस्या आनी कितें. 6 वर्सां जावन तिचेर आसता 15 लाख रीण ते फारीक जायना. कशें केलां ते रिणाक तावन वाट तिका भायर येवंक जायना. कंगाल जाला अशें न्हय की मागणें करता. इवन देवबिरांतीन आसा मिसाव येता. हर एक दिसा फाटल्या 9 म्हयन्या पयले कोणें एक मागण्याचे लिंक दिले आनी तांतू असे थोडी वर्ड ऑफ गॉड देवाची उतरां तिणें आपल्या मतीन चिकून दवरली. काळजान खांसोवन दवरली आनी हर एक दिसा देवाच्या मोगा लागीं ती एक जावन रावली. म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक दीस देवा लागीं म्हणटाली देवा तुका कळीत आसा. हर एक दिसा कामाक वता आसतना तिणें मागणें आयकोवचें आनी म्हणचें सोम्या आज हांव कितें जोडटा त्या जोडीचेर आशिर्वादीत कर. सोम्या एक 400 शेकेल गी 600 शेकेल गी 500 शेकेल गी ती कितेंय जोडटा त्या जोडीचेर आशिर्वादीत कर जेजू म्हाका. कित्याक इतलीं वर्सां हांव जोड थकोन गेला. म्हजी रिणां तर म्हाका भायर येवंक जायना. थोडे इंट्रस्ट भरूंक आसा प्रायवेट पयशे काणांतले. ह्या प्रॉब्लम तर भायर येवंक जायना. तो म्हाका वाट दाखय. हर एक दिसा ती एक 300 शेकेल जोडटा जाल्यार ज्या दिसा सकाळी तर मागूंक सुरू केलें तिणें एक दिसा एक्स्ट्रा काम मेळटा 400 शेकेल जोडटाली. थोड्या फावटी बेबी सिटींग मेळटाली 600 शेकेल मेळटाली तिका. थोड्या फावटी पार्टेचें काम मेळटालें. अशें मेळ्ळें एवरी डे 600-700 शेकेल ती एवरी डे जोडूंक सुरू केलें तिणें. अशें मुखाचें न्हू. पळय देविस्वासी हर एक दिसा तिच्या कानान इयरफोन. हर एक दिसा वर्ड ऑफ गॉड एकच व्हिडिओ 3 फावटी प्ले करचे. फाटले व्हिडिओ प्ले करचे आनी उतार देवाचे कंटिन्यू तिणें उतार देवाचे आयकूत ते रावचे आनी त्या उतराचेर भरोसो दवरचें तिणें. तशेंच ती म्हणटा की ब्रदर फाटल्या 8 म्हयन्यांत हांवें
11 lakhs रुपीज रीण फारीक केला. 11 lakhs. फाटल्या 5 वर्सां हांव जायनातले, फाटल्या 8 म्हयन्यांत हांव 11 lakhs. म्हणजे मगच्छ न्हू. आज आमकां परतून ह्या सुवातेर शीस मनशाच्या दृश्टीन पळयतात गी हे उंडे खंय तर हाडचे, हे लोकांची बिरमो दिसता वय, हे उपाशी आसात वय, हे कश्टातात वय, जाल्यार इतले उंडे खंय तर हाडचे. पळया म्हज्या मगच्छ न्हू, सांगल्या जेजूक आज अद्भुतां करूंक कळीत ना गी. त्या खातीर हर एक दीस देवाची उतर अवस्थांव जाल्यार ते उतराचेर आमी जियेता जाल्यार, ते उतर आमच्या कानाक पडटा जाल्यार, ते उतर आमी नियाळटाव जाल्यार, आज आमचे जिबेर ते उतर आसा जाल्यार त्या उतराचेर आमी सत मानूंक जाय आनी पातयोंक जाय. परतून आमी ह्या 32 आमी ह्या परतून एक घडी 32 वर्स आमी वाचया. तवळ जेजून आपल्या तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशी आपयले आनी म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे, ह्या लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता. हिका 15 लाख रुपये रीण आसते, हिचे सुरसुरे जेजू कळीत नातले की सुरसुरे भोगतालो जेजू, आनी हिची खंत बेसरां इरारे जेजू कळीत नातले आसले. त्या खातीर जेजू सगळ्या संकश्टांत समस्येंत जेजून संपूर्ण सुटका आनी सडवण लाभयली. जेजून तिचेर दया दाखयली, जेजून तिची काकूत केली. आनी पळया म्हज्या मोगाच्यान परतून मुखार या आमी. 3 दीस जावन म्हज्या सांगाती रावल्यांत. 3 दीस जावन म्हज्या सांगाती रावलात. 5 वर्सां जावन ही बहीण हे समस्येन कश्ट आसा. कितेंय केल्यारय तिका वाट मेळना आनी आखरी ती म्हणून लागली, ब्रदर हे 5 वर्सां जावन हांवें केल्ले इतलेंच जावन आसा. हे जावन आसा गे अरे सकाळीं हांव लोकां लागीं शेअर करतलें, गांवांत घोवा लागीं शेअर करचें, म्हज्या इश्टा लागीं इश्टीण लागीं शेअर करचें. हांव रिणांत आसा, म्हजी रीण फारीक जायना, म्हाका कश्ट आसा, म्हाका दूख आसा, कितें करचें म्हूण कळीत ना, म्हाका म्हज्या भुरग्याक पळोवन येवंक जाय, ही रिणांत म्हाका भायर येवंक जायना. हांवें जोडले पयशे ते खंय वेता, हर एक दिसा ते जिबेन जावन तेच पुसारचे. जेन्ना देवाचे उतार मेळ्ळे, देवाचे उतार तिणें वाचूंक सुरू केले, देवाचे उतार तिणें उसारूंक सुरू केले. म्हज्या मगच्छ न्हू, तिका सकत लाभली, तिका बळ मेळ्ळें, विस्वास पूर्ण देवाचे दवरलो. 3 दीस जावन उपाशी आसल्या लोकांक त्याच जेजून उंडे दिवन तांची भूक थांबयली जाल्यार आज आमच्या जिवितांतल्या समस्येक तो पर्याय दिवचो ना गी. आमच्या जिवितांतल्या कश्टांतल्यान आमकां सुटका तो लाभोवचो ना गी. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां तो निवारचो ना गी. त्या खातीर साम 91 वर्स 1 and 2 म्हणटा गी, किर्तना 90 आनी 1 अविस्वर ओळी 1 आनी 2 म्हणटा गी आमकां, जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीधराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तो आमचो आसरो आनी आमचे कोटे जावन आसा. हर एका दिसा तो आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. दोळ्या आमचे दांबया, हात आमचे उक्ते दवरया, हे सगळे चोळा, मागया पवित्र आत्म्याच्या दैवीक सत्ते. हे पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागया, हे पवित्र आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत आयचो दीस चलोवन व्हरूंक म्हाका कृपा लाभय, बळ लाभय, सकत लाभय, वायटांतल्यान म्हाका निवार, सगळ्या संकटांतल्यान म्हाका सुटका लाभय. भुकेल्ल्या लोकांची ताणें भूक थांबयली. आज तो सुद्धनी आमच्या सांगात आसा, तुज्या उजव्यार तो आसा, तो तुका राखून व्हरता, तुका सांबाळून व्हरता. त्या सुम्याक आमची जिवी समर्पीत करया आनी मागयाचे दिसा जावं फ्रो आज तो हॉस्पिटलां भायर सरले गी, जावं फ्रो आयचो दीस रीण करे तुज्या घरांत येतात म्हणला गी, लॉन तुका भरूंक जायना गी, थकोन गेलाय गी, रीण तुजें उणेंच जायना गी, समस्या आसा गी,
वाईटा पाठ कर. जेजू सांगता एक जावची. सकाळीच्या वेळा त्या सुम्या सांगता एक जावची, एक जावची. पूर्ण सरेंडर करूया. जांफ्रो आम्ही चलोन वेते आसा, बसार आसा, आमच्या वावरात आम्ही आसा, खंयी आसा, आमी आमच्या घरांत आसा. ह्या सकाळीचे उतार आमच्या काळजां मनांत रोमो दी. वायटांतावन तो जेजू आमकां पूर्ण सुटका लाभोवन दी. अस्कत कायतान आमकां निवारून दितो. जांफ्रो आज तूं एडमीट जावंक वयचेर आसाय गी. तुमच्या घरान कोणी हॉस्पिटलान एडमीट आसात गी. पिडे वरवीं ती थकोन गेल्यात गी. ह्या सकाळीचे संपूर्ण आमचें जिवीत जेजूच्या समर्पीत करया. तुज्या भुरग्यांक एग्जाम आसा गी. सुम्या जाणवायेन तांकां तूं बोर, जाणवायेन तूं तांकां बोर. तांची अस्कत काय पयस कर, तांचे उणेपण पयस कर, तांची अडकळ्यो पयस कर. ह्या शुक्राच्या दिसा संपूर्ण आमची जिवीत तुज्या गरबान ह्या वेळा मागता हांव. हे पवित्र आत्म्या ये आयच्या दिसा म्हज्या जिविताचेर. हे पवित्र आत्म्या ये. हे पवित्र आत्म्या ये. हे पवित्र आत्म्या ये म्हज्या जिवितां. आयचो दीस पवित्र आत्म्या जेजूच्या मोगान म्हजे काळीज लासले जावं दी. जेजूच्या मोगातान विंगड जायनासतना सर्गीच्या रेस्क्यान म्हाका भर. सगळे उणेपण मुचितान पयस कर, सगळे अडकळ्यो मुचितान पयस कर. म्हज्या जोडीचेर वावराचेर आज आशिर्वादीत कर जेजू. बेसवानी भर जेजू. वायट तर म्हाका निवाज जेजू. विजाचे समस्या जावं फ्रो, रीण आमचे पाठ सोडिना जावं फ्रो. जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा आमची जिवीत संपूर्ण तुज्या हातान सरेंडर करता. तुजी कृपा आमच्या जिवितांत दिवे. भावार्थान जिवंक, भावार्थान तुका आराधन करूं, तुजेर भरोसो दवरूं. आज म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. वायट तर म्हाका निवार म्हणून तुज्याले परत मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. आयचो दीस म्हजो नंदन जालो जावं दी. आशिर्वादांनी भरलो जावं दी. तुज्या उतराचेर पूर्ण भरोसो दवर. तुज्या संगत एक जावन जियो. म्हाका कृपा सकत वाडला पळय जेजू. सांगळतान म्हाका सुटला पळय जेजू. तुज्या भगवंत रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. सगळे वायटांतल्यान म्हाका निवार जेजू. तुजे उतार नी हाडूंक, तुजे उतार नी हाडूंक, तुजे उतरा प्रमाणे जियोंक. कोणाकी दुखाय नासतना, कोणाचेर आज राग द्वेष मसो हांवें करिनासतना तुज्या थंय एक जावन जियोन म्हज्या मतीन, म्हज्या चिंतान, म्हज्या कुडीच्या विश्वांनी तुवें सगळ्यात अनुभव करूंक आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा लाभय म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज म्हयन्याचो दुसरो शुक्रार जावं आसा नेरूल आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च त्या सुवातेर सांजे 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान, 7:30 ते 9 विशेष तिचें आराधन आसतलें. त्या सुवातेर आसते जाणेकली तुमी येया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू 22, 23, 24 तारखेर तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे आमचे आर्च डायसिस ऑफ बॉम्बे प्रत्येक तर ग्रँड सेलिब्रेशन आसतले. गोल्डन जुबल्यो सेलिब्रेशन 4 पटी आराधन आसा, पेकोणीचे मागणे आसा आनी बिस्पाचे मीस आनी जायते ह्या त्या सुवातेर आसा. बॉम्बे शहरान कोंकणी उलयताली जण एकल्यान परतून तुमकां स्वागत मागते आसा, स्वागत करते आसा. येया. तुमच्या प्रे ग्रुप लिडरा लागीं तुमच्या फिरग्याच्यो टिकेट्यो आसा आनी चडीत माहिती खातीर जाय जाल्यार 9702957091 कॉन्टॅक्ट करा. तुमकां टिकेट्यो कुपन आसा. खंयी मेळना जाल्यार आमचे कडेन तुमकां मेळटली. येया, घेया आनी येया आनी प्रत्येक तरान सांगाता मेळून जेजूक अर्घ दिवया. कित्याक म्हळ्यार आज आमकां पूर्ण जण एकल्या देवाची वळख आनी देवाची उतराची गूण वळख आमकां जण एकल्यान फावो जाला. त्या खातीर आमी त्या दिसा फेंतेकोस्ताच्या दिसा सांगाता मेळ्ळ्या परबेक सांगाता मेळ्ळ्या बरी. आमी आपोस्तल दमदू सांगाता मेळ्ळ्या बरी. आमी त्या दीस 22 तारीख सांगाता मेळया आनी जेजूक आराधन करता आसतना एक न्हय 4 पटी 4 याजक त्या सुवातेर आराधन करतले आनी संक्रांतीचे बेसांव दिताले. त्या आराधनांत दैवीक सकत आमचे वाळून दी. कित्याक तो दीस म्हज्या मोगाचेर वर्तो आनी वर्तो जावन आसा. तुमच्या हर एक मागण्यांक जबाब
दिवचो तो दीस जावन आसा. येया आनी सुमीची सकत आमी जण एकली अनुभव करया. पराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया म्हज्या मोगाच्यान आनी हर एक दिसा ह्या दिसांनी मागण्या भितर सुमीची वर्ती काकूत अनुभव करा. आमेन. Hello, I am from UAE. Sorry for the late testimony. My friend has lung problems and has to wear oxygen mask 24/7. And also she has other health issues. She works from home in the IT sector and wearing an oxygen mask and working makes it very difficult for her with her work pressure. She and her mom are living in joint family and also has some problems at home. Last month, my friend fell very sick. She had a bad attack of cold and cough, and her oxygen level dropped a lot, and she was admitted to the ICU. I wrote to Brother Prakash and his team requesting for the word of God for her good health always and her speedy recovery. Also, for hers and her mummy's peace of mind and harmony between everyone at home, and also to give my friend the strength mentally and physically to handle her office work with ease. Brother Prakash gave me the word of God, Joshua 1.9, Isaiah 41.10, Jeremiah 29.11. I repeated the word of God daily, and with God's grace and mercy and blessings, my friend got discharged from the hospital and is recovering at home. She also got a promotion at her work after 7 to 8 years. I thank the Lord for showering His blessings on my friend. I thank you, Brother Prakash, and his entire team for praying for my friend and keeping her in prayers. God bless you all. Thank you. Praise the Lord. My name is Seema. I would like to give testimony of myself. I was pregnant with my second child. Suddenly, at week 19, I started bleeding, and this continued until my 32 weeks. Every week, I was being kept in the hospital for observation for this issue. I contacted Brother Prakash to pray for our intention, and he gave us the word of God, Jeremiah chapter 17 verse 14, Wisdom chapter 16 verse 12, Luke chapter 1 verse 37, Psalm 145 verse 14, Psalm 145 verse 18. I delivered a healthy and a normal baby boy. I praise and thank you, Jesus, for his marvelous work. I also thanks Brother Prakash and his team. Praise the Lord. Hallelujah. How Lavina Kuwait town. देवान मुझे जीवितान सबार उपकार म्हाका फावो केल्यात. ह्या देखून देवाक हांव अर्घ दिता. हांव आनी म्हजें कुटुंब डिवायन मर्सी प्रेयर फाटल्या 1 वर्सांतावन आयकता आनी ताणें दिल्ले सर वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करता आसा. आमच्या हर एका गरजेन आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता आनी हांवें मागले सर उपकार म्हाका देवान फावो करून दिल्यात. म्हज्या मम्मीची कॅटरॅक्ट सर्जरी बऱ्या तरेन जाली. म्हज्या पुताची सर्जरी बऱ्या तरेन जाली आनी आमी 3 वर्सांतावन गांवाक वचून ट्राय करतले हांव आनी ह्या जुलायंत आमी बऱ्या भशेन गांवाक वचून येवन आयल्या. म्हज्या मम्मीचें शुगर चडिल्लें आतां तें नॉर्मल जालां. म्हज्या पुताची मोबायल ID करूंक आमी ट्राय करनासले तें जायनासलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें सो ताजी ID रेडी जाली. गांवाक येताना आमची वेट एक्सेस आसली आनी आमकां एअरपोर्टान प्रॉब्लेम करता कोणना म्हूण हांवें चिंतिल्लें. हांवें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून मागलें आमकां खंयचेय प्रॉब्लेम जावना. म्हज्या घोवाक मस्त वर्सांतावन तकली फडाफड आसली आतां ती गूण जाल्या. म्हाका युरीन इन्फेक्शन आसतालें तें आतां बरें जालां. इतलेंच न्ही आसता जेजून साबार उपकार आमकां फावो करून दिल्यात. ह्या देखून हांव देवाक अर्घ दिता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन जेजूच्या उतराचो चड लागशिल्ल्यान वळख करून दिवन आमचे खातीर दीस रात वावुरच्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावरतां. देव तांकां दाराळ आशिर्वाद आनी बरो म्हूण मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. Praise the Lord. My name is Seema. I would like to give 3 testimonies today. The first one is of my sister who was pregnant with twins. When she was at 28 weeks, she was started encountering severe pain and she was rushed to hospital.
Unfortunately, one of the twins died in the womb, but the other child was delivered prematurely. He was admitted to the NICU as his organs were not fully developed. We were very worried, and at that time my mother-in-law asked me to contact Brother Prakash and his team. I was given the word of God to recite daily. Wisdom 16 verse 12, Jeremiah 17 verse 14. We were constantly praying throughout the day for the baby. Eventually the baby started to improve gradually and his organs started to develop and respond to the medication. Our God is a wonderful God who never leaves his children in difficulty. The baby is now stable and has been discharged from the hospital. My second testimony is about my parents. I had applied for my parents' visiting visa to Australia. I messaged Brother Prakash team for the word of God. He asked me to repeat Isaiah 48 verse 17 and Psalm 95 verse 7. I was constantly repeating the word of God. My mother's visa arrived without any issues, but there were issues with my father's visa. Due to some medical issues, I called Brother Prakash team to give me the word of God again. I was told to repeat John 14 verse 14, Psalm 130, Psalm 91 verse 15, Psalm 46 verse 7. Within 3 days, I got my father's visa. Thank you and praise you, Jesus. My parents have now reached safely to Australia. My third testimony is about my brother-in-law who was admitted to the hospital as he was suffering from dengue. I messaged Brother Prakash team for the word of God and I was told to repeat Jeremiah 17 verse 14, 33 verse 6. Within 5 days he was discharged from the hospital and now fully recovered. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus.